हे बंद जालें, हे जर सपोज बंद जायना जाल्यार आमचे जे नीज गोंयकार आसा हेंकां तेजो इफेक्ट जाता, तांकां धंदो करपाक मेळना आनी हे लोक मार्केटान आपूण भितर घुसून धंदो करतात. पेडणे बार्देस ट्रक असोसिएशन तांचे प्रेसिडेंट आणि हेर सदस्यांनी मुखेलमंत्र्यांची भेट घेतली. त्या वेळार तांणी आपले प्रश्न मुखेलमंत्र्यांकडेन मांडले. भायल्या राज्यांतले लोक आमचो व्यवसाय खावंक लागल्या, आमच्या पोटार आड येता. इतलेच न्हय तर आमच्या लोकल ड्रायव्हरांक ते धमकायतात. देखून मुखेलमंत्र्यांनी हाची दखल घेवन मदत करची म्हण ट्रक असोसिएशनान मुखेलमंत्र्यांक निवेदन केले. तर या संबंधान मुखेलमंत्र्यांनी तांचो प्रश्न सुटावो करपाचे आश्वासन दिला. जर हे स्ट्रीमलायन केले जाल्यार प्रश्न सुटावो जातलो अशें मुखेलमंत्री म्हणटात. ट्रकवाले तेंच्यांनी म्हाका निवेदन दिलां. तांचें म्हणणें आसा की तांचो बिजनेसीस जे आसा जे लोक हांगा येवन सेटल जाल्यात ते मोठ्या प्रमाणात ट्रक घेवन तांकां बिजनेस मेळना. पण ते पळयता खंय तरी स्ट्रीमलायन करपा खातीर मायनिंगेन जशें आमी ट्रकांचो स्ट्रीमलायन केल्लो रजिस्ट्रेशन करून मायनिंग ट्रक म्हणून, तशेंच ह्या अदर ट्रान्सपोर्ट ट्रक्स म्हणून स्ट्रीमलायन करता जेणे करून तांकां इक्वल बिजनेस मेळूंक जाय. फायनान्शियल सपोर्ट कंपनी 25 लाखांच्या वयर कितें म्हटलं ताका करता ते पावर्स दिवपाक. आयज आमी CM सरा कडेन येयल्ले काय आमची थोडी गाराणी आसली ती तांकां सांगपा खातीर. सो सगळे बरे भाशेन ते आमकां जितले तांकां कितें गोश्टी सांगपाचे आसले ते आमी सगळें सांगलां, क्लियर केलां. तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की बाबा जशें तुमी आमच्या कडेन उलयला ते तशें आमी तुमकां सपोर्ट करता. कितें म्हणजे आयज गोंयान कितें जालां, सगळे भायले लोक कर्नाटकाचे लोक आयज आनी सगळे भरले. आयज गोंयचो धंदो गोंयकार जो नीज गोंयकार आसा तेका आयज धंदो खंय तरी करपाक हेंचो प्रॉब्लेम जाता. वयल्यान ते हे लोक दादागिरी करतात. आयज एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिता, RTO जे गाडयो रजिस्टर करता ते रूम एग्रीमेंटाचेर करता. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी हे बंद हे जर सपोज बंद जायना जाल्यार आमचे जे नीज गोंयकार आसा हेंकां तेजो इफेक्ट जाता, तांकां धंदो करपाक मेळना आनी हे लोक मार्केटान आपूण भितर घुसून धंदो करता. हो एक मेजर इश्यू आसा. सो तुमी कितें मागलां ते? आमी सराक सांगलें हे अशें हे जे गोश्टी जाता आयज घडटा, एग्रीमेंटाचे गाडयो आसा आनी जे कर्नाटकाचे लोक येवन आयज जर हांगा गोंयांत येवन दादागिरी करता पळय ही खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी आमकां खंय तरी नीज गोंयकारांक आमचो धंदो आमच्या कडेन रावपाक जाय अशें सरा कडेन आमी मागलां की हे कितें इश्यू आसा ते मातशें तुमी लक्ष घालून मातशें क्लियर करचे. सरान सांगलां आमी हें करता म्हणटा बरो सपोर्ट दिला. बरे पैकी ज्यो एग्रीमेंटाचेर गाडयो आसा पळय ते सगळे तो डिलीट करता म्हणटा. तो सामको बरो सपोर्ट दिला. बरो सपोर्ट चडांत चड बरो सपोर्ट.